अनंत गजाली अग्नीच्या सांगतान कर्तुबी गोंयकार ल्हान जाले म्हान। नमस्कार। प्रुडंट मिडियाच्या ल्हान जाले म्हान ह्या माळेंत तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकार आनी नमस्कार। गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जाले म्हान। आमी ह्या माळेंत अशा कांय मानेस्तां कडेन भासाभास करतात ज्यांनी गोंयच्या आनीक किंबहुना भारताच्या आर्थीक, सामाजीक, साहित्यीक, सांस्कृतीक मळाचेर खूब व्हड योगदान दिलां। तांच्या अणभवांतल्यान, तांच्या वावरांतल्यान तरणे पिळगेन स्फूर्त घेवची आनी आपुणूय बी व्हड जावपाची स्वप्नां पळोवची, तातूंतल्यान गोंय व्हड करचें, भारत व्हड करचें अशे तरेचो हावेस आसा। अनंत गजाली अग्नीच्या सांगतान कर्तुबी गोंयकार ल्हान जाले म्हान। आमी भारताच्या स्वातंत्र्याचो अमृत महोत्सव मनयतात। भारताक स्वातंत्र्य मेळचें, स्वराज्य मेळचें म्हणून ज्या ज्या ज्ञात अज्ञात विरांनी आपले योगदान दिलें त्या सगळ्या ज्ञात अज्ञात विरांक आमी अभिवादन करतात। देश स्वातंत्र्य जालो आनीक देश स्वातंत्र्य जाले उपरांत स्वातंत्र्य सैनिकांच्यो आनीक देशप्रेमी लोकांची स्वप्नां घेवन देशाचो कारभार मुखार चलत रावलो आनीक आयज आमी देशाच्या स्वातंत्र्याची 75वी मनयतात। अशा वेळाचेर जी स्वप्नां आशिल्लीं, जे हावेस आशिल्ले, स्वातंत्र्या फाटलो जो उद्देश आशिल्लो तो 75 वर्सां उपरांत सफळ जावपाक पावला काय कितें अशा एका महत्वाच्या विशयाचेर आयज आमी एका संवेदनशील लेखका कडेन भासाभास करपाचे आसात। ते लेखक भारतांतले एक ज्येष्ठ लेखक, एक ज्येष्ठ कथाकार, कादंबरीकार आनी जांकां हालींच ज्ञानपीठ पुरस्कारान सन्मानीत केल्यात अशे तरेचे श्री दामोदर उर्फ भाई मावजो हांचे बरोबर आज आमी भासाभास करपाचे आसात। भाई, आमच्या ह्या माळेंत तुमकां येवकार। नमस्कार। भाई, आमचो देश स्वातंत्र्याचो अमृत महोत्सव मनयता अशा वेळाचेर एक संवेदनशील लेखक म्हणून, एक नागरीक म्हणून, जबाबदार नागरीक म्हणून कितें भावना तुमच्या मनात आसात? हांव जल्माक आयले आतां 78 वर्सां जालीं। दर वर्सा आमी म्हजो जन्मदीस मनयतात। जन्मदिसा कितें वेगळें कांय जायना, पूण एक आयज हो जन्माचो दीस अशें म्हणून एक नवी उर्बा आमच्या मनात जागता। तीच भावना जेन्ना आमी स्वातंत्र्याची 75 वर्सां म्हणून मनयतात आनी 75वें वर्स म्हणटा ताका एक विशिश्ट ताका एक अर्थ आसा। त्या 75 वर्सां एका राष्ट्राच्या जिवितांत चड न्ही, एका मनशाच्या जिवितांत 75 वर्सां म्हळ्यार व्हडलो काळ, पूण एका राष्ट्राच्या जिवितांत 75 म्हळ्यार चड न्ही। पूण ज्या एका काळखी वातावरणांतल्यान आमी स्वातंत्र्य मेळयलें आनी हे स्वातंत्र्य उपभोगपाक आमी फावो तें संविधान तयार केलें, आमी फावो ते कायदे निर्माण केले आनी लोकांक बऱ्यांत बरें जिवीत जगपाक मेळचें, स्वतंत्र जिवीत जगपाक मेळचें म्हणून पावल उखल्लें। तेच भावनेन आमी आज 75वें वर्स मनयतात आनी ह्या खातीर मनांत एक तरेची उमळशीक, एक तरेची कृतार्थतेची म्हणचो ना, कित्याक हे आमची वाटचाल चालूच आसा, अजून आमकां खूब फुडें वचपाचें आसा। पूण आयज एका विशिश्ट पावंड्यार परतून एक फावटी आमी आमच्या जाणटेल्यांनी केल्लो त्याग आमचे दोळे मुखार हाडपाचो आनी त्या निमतान आमचे देशाक आनी फुडें व्हरचें हाजे खातीर आमी सोपूत घेवपाचो असो हो दीस म्हणून आमच्या काळजांत आनंद भरिल्लो आसा। भाई, देशाच्या स्वातंत्र्याक 75 वर्सां जाल्यांत। आमच्या देशाक स्वातंत्र्य मेळ्ळें त्याच काळार जवळ जवळ बरेचशा देशांक, हेर देशांकय स्वातंत्र्य मेळ्ळें परकी राजवटींतल्यान। कांय देश वर्ल्ड वॉरांतल्यान सामके झिरो जावन परत तातूंतल्यान उबे रावले। ह्या सगळ्या देशां कडेन पळयता आसतना आनी परत विजावीज आमच्या देशाच्या फाटल्या 75 वर्सांच्या इतिहासा कडेन पळयतना कितें अचिवमेंट्स आमच्या देशान मेळयले अशें तुमकां दिसता? हांव अशें मानतां की कंपॅरिजन्स आर ओडियस। आमी दुसऱ्या देशा कडेन तुलना करया नाका, पूण एक गजाल खरी की आमचे भितरच आनीकय देश अशाच वातावरणांतल्यान म्हणजे वसाहतवादांतल्यान मेकळे जाले। चड करून हांव म्हणटा आफ्रिकन देश जे आशिल्ले ते अशे खूब त्रासांतल्यान, ह्या जाचांतल्यान, ह्या वसाहतवादांतल्यान मेकळे जाले आनी फुडले वाट चलपाक लागले। हांव भारता बद्दल उलयतना इतलेंच म्हणीन की आमी योग्य दिशेन योग्य पावलां मारून फुडें फुडें गेल्यात। आयचे घटकेक आमी खंय आसात हें पळोवपाचो आज दीस आयला। भाई, आमकां सगळ्यांत जर चड कितें त्या वेळाचेर जर आमचे अधिकार जर काडून घेतिल्ले जाल्यार दॅट वॉज फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन। स्वातंत्र्याच्या 75 वर्सां उपरांत हें फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन आमकां आसा? फक्त फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन उपकरना, आमी पळय
आमी 1947 स्वतंत्र जाले. ताचे उपरांत रोखडेंच आमी संविधान तयार केलें. संविधान तयार करपाक कितलेशेच लोकांची तकल्यो म्हणजे तातूंत हांव म्हणटा घास्तार जाल्यो. खूब लोकांनी आपले विचार थंय मांडले आनी प्रत्यक्षांत आमकां जर स्वातंत्र्य भोगपाक कितें फावो कितें जाय हाजो विचार करून संविधान निर्माण केलें. आतां ह्या संविधानान हांव बाकीची गजाली उलयना. ह्या संविधानान आमची लोकशाय आमी मानून घेतलें की हांगा लोकशाय आसतली. ह्या लोकशायेंत लोकांचें राज्य येवपा खातीर लोकां खातीर केल्लें लोकांचें राज्य ही जाली व्याख्या. पूण त्या खातीर जे फंडामेंटल रायट्स म्हणजे मुळावे अधिकार जे आमच्या नागरिकांक दिल्ले आसात आनी हांव तां नांव घेवन सांगता. एक म्हळ्यार समानता, दुसरी म्हणटी स्वातंत्र्य, तिसरें न्याय आनी नीत आनी चवथें म्हळ्यार बंधुभाव भावचार. आतां हातूंत आमकां ह्या 4 जे नागरिकांक मुळावे अधिकार दिल्ले आसात ते आमकां भोगूंक मेळटात काय? पयलीं घेवया समानता. आमच्या देशांत आसा समानता? आमी एकमेकांक समान मानतात? जाणटे भुरगे हे सोडून दिवया, पूण 2 समाज एकठांय येवन समानतेन वागतात वय? ना. अजुनूय दलितूच उरल्यात. अजुनूय उणाक म्हणजे गरीब लोक गरीबूच उरल्यात आनी एकमेकां भितर समानता निर्माण जायना. विशमता चड आसा. ही विशमता कमी जावपाचे बदला वाडटा काय कितें असो एक हुस्को आसा. दुसरी गजाल आमचे न्याय आनी नीत हे आमचो अधिकार, मुळावो अधिकार. अजुनूय आमकां हुस्को दिसता की न्याय आनी नीत सामान्य मनशाक तरी मेळटा काय ना हाजो हुस्को आसा. एक सादी गजाल घेवया. आमी आमचे गोंयांत कॉलेजींत शिकोवपी आनंद तेलतुंबडे केदो विद्वान ताका काडून भितर उडयला कित्याक काय म्हळ्यार ताजेर कितें तरी दुबाव आसा. धरया की अराष्ट्रीय कितें करता म्हूण दुबाव आसा. दुबाव आसा न्ही, न्याय दियात ताका भितर उडयात, ताका कुसयात, पूण न्याय दियात. ताका फक्त थंय कादयेन दवरप आनी कांयच करप ना हें अतिशय चूक. म्हणजे न्याय सगळ्याक मेळटा अशें ना. आनी तिसरी म्हत्वाची म्हणजे स्वातंत्र्य. बंधुभाव जो म्हणला हांवें फ्रेटर्निटी हो आमचे मदलें भावपण अजून दिश्टी पडना. आमी एकमेका कडेन पळयतना दुबावानच पळयतात, इनसिक्युअर जावन पळयतात. आमी दुसऱ्याक द अदर अशे नदरेन पळयतात. आमी सगळे एक ह्या हे फक्त आमकां वाचपा खातीर आसा, प्रत्यक्षांक घडून येना. आनी सामकें निमाणें म्हणटा तें स्वातंत्र्य. स्वातंत्र्य म्हणजे कितें? फक्त स्वातंत्र्य न्ही. स्वातंत्र्य म्हळ्यार स्वराज, स्वातंत्र्य म्हळ्यार सुराज. स्वातंत्र्यांतल्यान स्वराज्य येवपाचें. हें स्वराज्य आयलां हय, वेंचणुको जातात, आमी लोकांक वेंचून हाडटात, ते आमचे बॉस जातात, ते आमचे सेवक जायनात. परतून स्वातंत्र्यांतल्यान स्वराज्य मेळटकीच सुराज येतलें म्हणून आमी वाट पळयतात. आयलां वय सुराज? ना. आनी स्वातंत्र्यांतलें सगळ्यांत एक लेखक म्हणून म्हाका जाणवता आनी म्हाका जें दुख्ख भोगता तें आमचो जो फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन आसा, अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य आसा, ताजेर म्हाका दुबाव आसा. आमकां भोगूंक मेळना हाजें वायट दिसता. ज्या प्रमाणांत भोगूंक मेळटालें ना. आनी कांय तेंपा पयलीं मेळटालें, पूण आयचे घटकेक तें आमकां जाय तशें भोगूंक मेळना. थोड्या लोकांक तो अधिकार आसा जे सरकाराच्या वटेन उलयतात, सरकाराक जाय तशें वागतात, जाय तशें बरयतात. तांकां घडये तांकां दिसता अशें तें अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य म्हणून तें आमी एकमेकाक फटयतात. खरी अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य अजून येवचें आसा. जें येतशें दिशिल्लें तें पासून आतां पयस वता काय कितें असो एक अशें एक वातावरण तयार जाल्ल्यान आसा म्हणून आमकां हुस्को दिसता. भाई तुम्ही म्हळें की समानतेच्या विशीं उलयले आनी एक दुबावाचें वातावरण एकामेका कडेन पळयता आसतनाचें. आनी स्वातंत्र्याच्या पयलीं वेगवेगळे धर्माचे लोक, वेगवेगळे जातीचे लोक आशिल्ली असमानता तरी आसतना एका ध्यासान एका ध्येयान सगळे वांगडा काम करताले. तें कंट्रिब्युशन लोकांचे कशें आशिल्लें त्या वेळा वयलें? म्हणजे सगळे धर्माचे लोक एकठांय येवन म्हणजे बेजिकली म्हाका विचारपाचें आसलें भाई की जे अल्पसंख्यांक जे लोक आसात, धर्मीक लोक आसात, तांचें कंट्रिब्युशन इन इंडिपेंडन्स. पयली गजाल म्हळ्यार आमी तांकां अल्पसंख्यांक ते वेगळे म्हणून पळयतात. ती आमची नदरच चुकीची आसा. ते आमचेच भाव अशें धरून चल्ले जायत. आमकां हो भेदभाव उरचो ना. पूण दुर्दैवान तशें जायना.
आणि तशें जायना ताजें कारण फक्त सत्ताधारी लोक न्ही. सत्तेर आसता ताजो फायदो घेतात, पूण आमचे जे समाजाचे नेते म्हणून जे आसात, समाजाची फुडारी, समाजाचें फुडारपण करपाक म्हज्या समाजाक हें मेळपा जाय, म्हज्या समाजाक हें मेळपा जाय, ते वेगळो समाज कित्याक करतात? सगळे समाज एक म्हणून धरले जाल्यार आमी सगळे समाजाक बऱ्याक पडटलें अशें आमी कितें तरी करून दाखोवया, ही भावना आज आमचे मदीं ना. स्वातंत्र्या वेळार आमच्या मुखार एक मोख आशिल्ली, ब्रिटिशांक धांवडावपाची आनी स्वातंत्र्य जोमून घेवपाची. तें आमी सगळे एकवटान वागले, एकतरान चल्ले आनी ताका लागून जोडून घेवपाक पावले. तातूंत सगळ्यांत म्हत्वाचें जें योगदान आशिल्लें तें महात्मा गांधीचें. आज दुर्दैवान आमचे मदीं दुसरो महात्मा गांधी जल्माक येवंक पावलो ना. येतसो दिसता म्हणसर ना जाता. जयप्रकाश नारायण आयलो तो सोंपलो. नेहरू कितें करतलो अशें दिशिल्लें, तेगेले निमाणे वर्सां लागीं पाविल्लीं. अशें आमकां आज आमचे मुखार अशें फुडारपण घेवन आयिल्ले लोक दिश्टी पडनात. जे महात्मा गांधीचें जें दायज आसा तें फुडें व्हरपी लोक आज आमकां ताची नितांत गरज आसा. आनी त्या नदरेन हांव म्हणटा की आयज आमी जर फापसून पडल्यात, एकमेका कडेन दुबावान पळयतात, ताचें कारण आमी आमचे पुर्ती येवजितात. आमी समाजा खातीर वावुरनात, समाजा खातीर येवजिनात, समाजा खातीर समाजाचो विचार करनात. भयणी खूब सुंदर मुद्दो मांडलो की मुळात आमकां बहुसंख्यांक किंवा अल्पसंख्यांक ह्या वाक्प्रचार वापरपाची गरजच कितें आसा. आमी जर एक भारतीय जर आसत जाल्यार दर एका भारतीयाचें योगदान भारताच्या स्वातंत्र्याक आदी आनी स्वातंत्र्याच्या उपरांत विकासांक तितलेंच आसा. आनीक दर एका धर्माच्या नागरिकान आपापले परीन तितलें योगदान दिवपाचो प्रामाणीकपणान प्रयत्न केलो जर आसत जाल्यार आमचे मदीं तो भेदभाव कित्याक की अमक्या समाजाचो अमक्या. आनी आजय बी 75 वर्सां उपरांत जेन्ना आमी सुशिक्षीत जाला म्हणटात देश, अशा हातूंत भितर जर आपली जात आपलो धर्म हाजे भितर आमी जर घुस्पून रावता जर आसत जाल्यार तें दुर्दैव. भाई तुमचें एकदम बरोबर. साहित्यिकांचें योगदान भाई इंडिपेंडन्स मुवमेंटा भितर आनी पोस्ट इंडिपेंडन्स मुवमेंटा भितर. हांव 3 फेज घेतां. स्वातंत्र्या पयलींचो जे दीस आशिल्ले तातूंत आमी साहित्याची निर्मणी केली आनी सुदैवान इंग्लंडाक म्हणजे आमचे ग्रेट ब्रिटन थंय बी स्वातंत्र्याची वारी आयिल्ल्यान तांणी तितले आमची भारतांतल्या अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचेर गदा तितले प्रमाणांत हाडली ना. जे कोण ब्रिटिशाच्या विरोधांत उलयताले ते दुस्मन जाल्ले, पूण बाकीचे जे विचार आशिल्ले ते तांणी येवपाक दिले. म्हणजे दार जरी आमचे उक्ती केलें ना तरी जनेल उक्ती केली तांणी. ताका लागून जे साहित्य निर्माण जातालें ते हांवें जसो सांगलां की समानता, न्याय आनीक स्वातंत्र्य आनी बंधुभाव हे गूण जे आशिल्ले ते तांणी आमचे मदीं वाडपाक दिले. पूण ताजे उपरांत मातशें वातावरण निवळटा म्हणसर आणीबाणी आयली. इमर्जन्सी कित्याक आयली तें विसरून वचचें आमी, पूण इमर्जन्सीचो जो काळ आशिल्लो तोय तितलोच वायट आशिल्लो. आनी आज आमी पळयतात आनी इमर्जन्सीचे काळारय बी हें तेंपण आशिल्लें. आमकां फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचेर खूब बंधनां आयिल्लीं, पूण बंधनां आमी पर्व केलीं ना. आमी म्हणटना हांव म्हणना, साहित्यांतले जे लोक आशिल्ले, म्हालगडे आशिल्ले त्या काळार दुर्गा भागवत धरया आनी भारतांत सगळेच कडेन ते सगळे झगडले आनी तांणी पर्व केली ना. फाल्यां कादेंत घाल्या पासून तांणी आपले अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचो विचार जो आशिल्लो तो उखलून धरलो आनी मागीर आणीबाणी फाटीं घेवची पडली. पूण ती एक दुसरी फेज जाली. भारतांतले एक ज्येष्ठ साहित्यीक म्हणून ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाल्ले एक प्रतिभावान लेखक म्हणून, एक संवेदनशील लेखक म्हणून, एक समतेंत बिलीव करपी विश्वास दवरपी एक लेखक म्हणून जेन्ना बरोबर सुरक्षा रक्षक घेवन भोंवपाची परिस्थिती तुमच्या सारक्या लेखकांचेर येता तेन्ना कितें फिलिंग्स किंवा एकूणच कितें अणभवतात तुमी? हांगा फरक आसा. सुरक्षा रक्षक हांव घेवन भोंवना, म्हाका दिवचो पडला आनी दिवचो पडला तो केंद्र सरकाराक. ताचें कारण केंद्र सरकाराचीच जे एक हात आशिल्लो SIT तांकां ते अशें दिसलां की कांय लोक आमच्या समाजांतले जे फंडामेंटलिस्ट आसात, जे तांकां आमी पुरोगामी म्हणपाक शकनात अशे तरेचे लोक विचार आसा. पुरोगामित्वाचे दुस्मन आसात हे लोक, सनातनी वृत्तीचे आसात लोक.
ते आमचे कडेन पळयतना आमची आपली दुस्मान म्हणून पळयतात आनी खंय तरी हाजो सूड घेवपा खातीर केन्नाय संद मेळ्ळी जाल्यार आपूण हाजो घात करतलो अशे भावनेन वागतात. आमचे नरेंद्र दाबोळकर जो समाजाच्या हिता खातीर वावुरलो, अंधश्रद्धेच्या आड वावुरलो, ताजो खून जालो. आमचे कलबुर्गी जे खूब बऱ्या विचारांचो आशिल्ले पूण ते परखड उलयताले म्हणून ताजी हत्या जाली. ताजे नंतर पानसरेची जाणें आपले इतिहासा कडेन प्रामाणीक रावपाचो प्रयत्न केलो, ताका विरोध करपा जातालो पूण ताका मारून उडयलो. आनी मागीर गौरी लंकेश जी येदी व्हडली पत्रकार आशिल्ली, निर्भीडपणान पत्रकारिता करताली, ती कांय लोकांक मानवना म्हणून तिका मारून उडयली. हें अशें जावपाक नाका आशिल्लें. आज दुर्दैव ताकाच लागून म्हजे सारकेले आनीकय लेखक आसात जांकां ही सुरक्षा प्रदान केल्ली आसा, केंद्र सरकारान केल्ली आसा. आमकां सुरक्षा प्रदान करून प्रश्न सुटलो ना. तांणी मुळाक हात घालून हो जो विरोध आसा, विरोधक आसात जे घात करपाक सोदतात तांचेर कांयच जायना. तांचेर एटॅक जायना, तांकां धरून भितर उडोवप जायना, तांचेर केस चलना. उलट गौरी लंकेशाचे जे हत्येकारी आशिल्ले, दाबोळकराचे कितले वर्सां जालीं पळय आतां अजून तांकां शिक्षा जायना, हें वायट जाता. भाई इतिहासाचे कडेन प्रामाणीक रावपा विशीं तुमी उलयले आनी इतिहास बदलपाचो एक प्रवाह कसो फाटल्या कांय वर्सांनी आयला, तो कितपत बरोबर? इतिहास बदलप हे दुर्दैवान राजनितीज्ञ जे आसात, राजकारणी आसात तांच्या हातांत वचपा जायना. तें खरें म्हणजे इतिहास तज्ञांच्याच हातांत आसूंक जाय. आसत फाटली सरकारान एखाद्या आपल्या जाय तसो इतिहास सांबाळून दवरलो, फोट तरी सांगलो ना. आज फुटींगपणी जावपा लागल्यात आनी इतिहास बदलतना इतिहासांत जें नाका आशिल्लें तें हाडपाक सोदतात. साद्यो गजाली. आमचो लाल बहादूर शास्त्री रशियेंत भायर पडलो. तो खंयचे परिस्थितींत मेलो आनी हें जर समजून घेतलें ताजे मना फाटलें कारण, तातूंत रहस्य कांय ना म्हूण तुमकां लक्षांत येता. आनी आशिल्लें रहस्य जाल्यार कोण लिपोवन दामून उडोवन चिड्डून म्हणून सोदता, शकता इतलीं वर्सांनी पासून. ताजे पयलीं सुभाषचंद्र बोसाचो विमानांत पडून मृत्यू जालो. एक ऐतिहासीक घटना ती. कोणाक बरें दिसलें? कोणूय विरोधक आसूं बरें दिसपा सारकें कोण आशिल्लें ना. ताजे विरोधक पासून आज त्या हाजे भांडवल करतात आपल्या भारतांतल्या कांय फुडाऱ्यांक ताजें नांव पेड्यार करपा खातीर. हें चुकीचें. म्हणजे इतिहास तुमी प्रोब करात, भितर सरात, विचार करून सारकें सांगात, पूण सत्य दोळे मुखार दवरता तो इतिहास. इतिहासांत जे फॅक्ट नात ते घुसळपाचो प्रयत्न जावचो न्ही. पूण म्हाका खरें सांगू भाई, म्हाका इतिहास बदलतात ताजे विशीं चड हुस्को दिसना. काल आशिल्लो इतिहास आज बदललो, फाल्यां परतून बदलतले अशेंय लोक येतले. सरदार वल्लभभाई पटेलाचो हेजो व्हडलो पुतळो बांदलो म्हणून तो महात्मा गांधी परस व्हड जायना. तें आमी लक्षांत घेवपा जाय. इतिहास उरतलो. भाई भगत सिंग, सुखदेव, राजगुरू सारखे ऐन तरण पिरायेचेर स्वातंत्र्य झुजांत आयले आनीक तांचें योगदान खूब व्हड, बायलांचें योगदान खूब व्हड. आयज जेन्ना आमी इतल्या वर्सांनी पळयतात 75 वर्सां उपरांत, तेन्ना तरणाट्यां मदीं ती राष्ट्र भावना तुमकां दिश्टी पडटा? म्हाका दिसता आसा. तो काळ आशिल्लो आमी परक्या विरुद्ध झगडटाले. खंयच्यान तरी साता समुद्रा पेल्यान येवन आमचेर राज्य करतात आनी आमचें धन लुटून व्हरतात, आमच्या लोकांक हिंसायतात. त्या खातीर आमकां त्या लोकांचो राग आशिल्लो आनी त्या लोकां आड हें करपाची गरज आशिल्ली. आज आमच्याच लोकां विरुद्ध आमी जेन्ना झगडटात तेन्ना चत्रायेन आनी सावधपणान आमकां पावलां उखलचें पडटात. आनी म्हाका दिसता आयचो तरणाटो विचारांनी फाटी ना. ताजी मिसगायड बुद्धीभेद जाता आसत, पूण आयचो तरणाटो योग्य तरेन विचार करता आनी गरज आसल्यार तुजे सारकेले जे शिक्षक आसात ते ताजे मनांत योग्य ती भावना रुजयतात. ही योग्य भावना तांच्या मनांत रुजोवन तांकां फुडें व्हेले जाल्यार ते योग्य दिशेनूच वतात अशें म्हणचें पडटलें. फक्त म्हाका हुस्को दिसता तो आयची सोशल मिडियाचेर फुटींगपण जाल्ल्यांत बरेंय चलता आनी वायटूय चलता. पूण फेक न्यूज, फेक बातम्यो, फेक अफवा ह्यो ज्यो चलतात ताका लागून तो मिसगायड जावंक शकता. आज मिसगायड जाल्लो तरणाटो फाल्यां शाणे जातलो अशी आस्त म्हाका तरी आसा. भाई देशाचो आमी अमृत महोत्सव मनयतात आनी 25 वर्सांनी आमी देशाचो शतकोत्सव उत्सव मनयतले.
आनीक 25 वर्सांनी एक आदर्श भारत तुमच्या सारख्या एका संवेदनशील आणि एक लेखकाच्या नदरेंतल्यान तुम्ही आनीक 25 वर्सां मुखावेलो भारत कशे तरेन पळयतात? 25 वर्सांनी जे तरणाटे मुखार सरतले तेय बी अशेंच एक स्वप्न पळयताले आनी 25 वर्सांनी भारत कसो आसतलो आनी बरो आसूं जाय म्हणून. हो एक कंटिन्युअस प्रोसेस, ही सतत चलपी प्रक्रिया. आनी म्हाका दिसना आमी अजून तरी फाटीं गेल्लीं नात, पूण फाटीं व्हरपाचो जो प्रयत्न जाल्यार जाता तो आडावन दवरपाची गरज आसा. आनी आमचें जें स्वप्न आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी पळयलें, जें स्वप्न आमच्या म्हालगड्यांनी, आमच्या राष्ट्रपित्यान, आमचे आदल्या प्रधानमंत्र्यांनी पळयलें आनी ते खरें म्हणजे विजनरी आशिल्ले. तांणी जें स्वप्न पळयलें, तांणी जो एक फुडें आगामी भारत पळयलो तो आज आमकां पळोवंक मेळना, हाजी दूख आसा. पूण आमी योग्य दिशेन फुडें वतात अशी एक आशा आसा. आनी हांव ऑप्टिमिस्टीक जाल्ल्यान हांव इतलें म्हणटा की फुडाराक बरे दीस येतले. फक्त त्या खातीर आमी दोळे धांपून ते येतले म्हणून वाट पळोवप ना. आमच्यान जाता ते प्रयत्न आमी करपा जाय. आमी सत्या खातीर, आमी न्याया खातीर, आमी समानते खातीर, आमी भावचार वाडचो म्हणून प्रयत्न करपा जाय. जर आमी ह्या नदरेन, आमी खंयच्या पार्टीची म्हणून न्ही, आमी ह्या देशाचे नागरीक म्हणून जर सगळे फुडें सरले जाल्यार हें स्वप्न साकार जावपाक चड काळ वचचो ना. भाई तुम्ही जवळ देशाच्या स्वातंत्र्या बरोबरच तुमचो बी पुराय जिवनक्रम आसा. तुमची पिराय 78 वर्सां, देशाची पिराय, स्वतंत्र देशाची पिराय 75 वर्सां, आणि तुम्ही एक गवाय इतले वर्सांचे, म्हणजे भुरगेपणाक सावन आनी देशाचोय भुरगेपण स्वतंत्र भारताचें बरोबर वाडत आयल्यात. ही आमची आयचो एपिसोड सोंपयता आसतना एक संदेश ह्या अमृत महोत्सवी स्वातंत्र्या दिसाच्या निमतान आमच्या पळोवप्या खातीर. हांव इतलेंच म्हणटा की आमी सत्याक फाट करची न्ही. निर्भीडपणा, निर्भय बनव हो राजमोहन गांधीन आमकां दिल्लो संदेश आसा. निर्भय बनव. आमी जर भया विरयत वागले जाल्यार आमी जे आमचे दुस्मान आसात, दुस्मान कोण? दुर्दैवान एक गजाल घडल्या, हांव उद्या सांगपा उरलें. आमी एक काळ आशिल्लो जेन्ना विरोधकांक आमी विरोधक म्हणून पळयताले. आज आमी विरोधकांक दुस्मान म्हणून पळयतात. हे विरोधक आमचे दुस्मान न्ही. तूं एका पार्टीचो एक आयडियोलॉजी घेवन बसला, दुसरी विचार प्रणाली आमी चुकीचे आसत पूण ते आमचे दुस्मान न्ही. तेही देशाचें बरें जावचें, लोकांचें बरें जावचें म्हणून वागपी आसात. ह्या नदरेन जर आमी पळयलें जाल्यार आमी खंय तरी एकठांय येवन एकवटान आनी एकचारान आमचो देश फुडें व्हरूंक शकतले. पूण हांव एक ऑप्टिमिस्टीक जाल्ल्यान म्हाका आशा आसा की येता ते दीस हाज्या बरें आसतले आनी ते बरें आसचें, इतलेंच हांव मागतां. भाई आयज सकाळीं तुमी एका कार्यावळींत व्यस्त आशिल्ले, आतां सांजेकय तुमी बेंगलोर वचपाचे आसात एका फेस्टिवलाच्या निमतान, आनी इतले आसूनय बी व्यस्त वेळांतल्यान तुमी मुद्दाम वेळ काडलो. कारण आमी जेन्ना फ्रिडम मनयतात देशाचें 75 मनयतात तेन्ना खेरीतपणान फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशनाचे विशीं आमकां दिसलें भासाभास करची, आनी ती अशा व्यक्ती कडेन करची जाणी फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन दर एका व्यक्तीक मेळचें म्हणून स्वता खूब मोठें योगदान दिलां, खूब मोठो संघर्श केला, आनी ताचे खातीर तांकां कांय वेळार ताजे परिणामूय तो कांय प्रमाणांत भोगचे पडल्यात. पूण निर्भीडपणान ते परिणामाक सामकार गेल्यात. हाचो आमकां अभिमान आसा. भाई तुमी. हांव इतलेंच सांगता, हो अमृत महोत्सव आमी मनयतात, ह्या अमृताचो एक एक थेंब जर प्रत्येकाच्या ताळ्यार पडलो आनी तो पडपाची शक्यताय आसा, तो पडचो इतलें हांव मागतां. ह्याच बाईच्या नोटाचेर एक बाईन सांगलें आपूण ऑप्टिमिस्टीक म्हणून, तोच तर बाईचो गूण आमी सगळे घेवपाचो प्रयत्न करतात. ह्याच ऑप्टिमिस्टीक नोटाचेर आमी ही आजची माळ थांबोवया, आजचो एपिसोड थांबोवया. बाई तुमी मुद्दाम आमच्या ह्या कार्यावळींत आयले म्हणून तुमकां चड आनीक चड देव बरें करूं. धन्यवाद.